After students boycotted classes at the government primary school in Kasayale Usgao in protest against the installation of a mobile tower, the mobile tower was then shifted to another location. Following this, students joined classes on Monday. It may be recalled that on March 9, the parents and students protested against the construction of the mobile tower in the school premises and demanded it be shifted elsewhere. आमचो प्रॉब्लेम आसलो की शाळेन तो टॉवर जालो तो शिफ्ट करपाचो. हे मिडियाचे सगळे मिडियान आमकां सपोर्ट केलो आनी गव्हर्मेंटान सपोर्ट केलो, पंचायतीन सपोर्ट केलो म्हणून हो टॉवर शिफ्ट जालो. त्या खातीर हांव तेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद मानता आनी आमची भुरगीं शाळेन वचूंक लागलीं त्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसलें. कित्याक म्हणून विरोध करताले तुमी? तो टॉवर आमच्या शाळेन जाल्लो, भितर आसलो, तो भुरग्यांक अशें त्रास जाताले न्हू, सामको शाळेक तेंको नासलो, खेळपाक सुद्दां ग्रावंड गावना सारको म्हणून आमी तेजो विरोध केल्लो आनी सामकी भुरग्यांक तेंको नासलो तें. मागीर तुमी कितें भुमिका घेतलेली? आमी भुरग्यांक सगळ्यांक घेवन भायर बसलेले. कसयले शाळेन जेन्ना हो इश्यू जाल्लो टॉवरा खातीर, टॉवर शिफ्टिंगा खातीर मागलेलें PTA मेंबर्स आनी जी भुरगीं शाळेची भायर बशिल्ली, हो इश्यू आसतना मिडियान हो लोकां समोर हाडलेलो इश्यू आनी तेच्या नंतर सगळ्यांनी दखल घेतली. पंचायतीन, हेल्थ मिनिस्टरान, गव्हर्मेंटान दखल घेवन ह्या टॉवराक शिफ्टिंग करपाक रेडी जाले आनी टॉवरवाल्यान शिफ्टिंग केल्ल्या बद्दल हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता. प्रिंट मिडिया आसूं किंवा मिडिया आसूं, सगळ्यांचे, पंचायतीचे, सगळ्यांचे चड करून धन्यवाद करता, हेल्थ मिनिस्टराचे. Bureau Report, Herald TV.